In our Konkani Riddles contest today, the third Parkone of the new year is presented by Junior Luis Anthony. Currently living in the state of Bahrain, he has been in the field of theatre for the last 35 years. He has acted and sang for legends in theatre fields like C. Alvarez, Patrick Dorado, Father Neville Gracious, C. De Silva, Will McSharon, and so on. After coming to Bahrain, he continued in the theatre field and has successfully done 7 mega projects, written and directed 12 one-act plays. That's a big contribution to our mother tongue, Konkani. He says he's very grateful to Shikali Bayou Crusaders for giving him an opportunity to be part of their unique Parkone contest. Enjoy the 16th Parkone of the contest, Parkone Kidete Sang from Shikali Bayou Crusaders. हाय नमस्कार हांव तुमकां सगल्यांक माये मोगाचो येवकार दिता हो म्हजो ल्हानसो व्हिडिओ पळयतल्याक चिकाली बायो क्रुसेडर्स एक ल्हानसो पंगड हो पंगड घडोवन हाडटा पारकोणे कितें तें सांग आयज 4 वर्सां जालीं हो पंगड पारकोणे आपले हे संवसाराक परगडटा गोंयच न्हय आख्ख्या संवसाराक तांचे पारकोणे वेता आमची कोंकणी मायभास ती उचले पावणे धरून ओगता आनी आमी गोंयकार आख्ख्या संवसाराक शिंपडल्यात पूण आमचो गोंयचो मोग आमी विसरूंक नात आमची कोंकणी मायभास सदांच पोरदेसां रावन आमी वयर वयर दवरतात आनी आयज हे चिकाली बायो क्रुसेडर्स हो पंगड तेच भाशेन आपले पारकोणे घालून आख्ख्या संवसाराक फाकाडटात सभाशकी तांकां म्हज्यो ताळयो तांकां पारकोणे हो उमाणे हे एक दायज आमच्या जाणटेल्यांनी आमकां दवरून दिल्यात पूण आमी हें दायज आमी विसरूंक फावना आमी परगट करूंक जाय आमी सांबाळून दवरूंक जाय आयज चिकाले बायो क्रुसेडर्स हांकां हांव काळजांतल्यान दिनवास आठयता ताणें म्हाका एक संदी दिली म्हणून हें म्हजें पारकोणे तुमचें आमकां दवरूंक तुमी म्हणटले पारकोणे घालूंक हांव कोण काय म्हूण हांव कॉमेडियन जुनियर लुईस एंटनी गांवांत बेनावलीचो एक ल्हानसो तियात्रीस कोंकणी पालकाचो हांवें गोंयांत जायते तियात्र नाचलो तशेंच जमनीवयले खेळ हांव नाचलो व्हडले व्हडले डायरेक्टराक हांवें एक्टींग केलें आतां सद्याक हांव परदेसांत बारींत नोकरी करता पुणेक गोंयचो मोग हांव विसरूंक ना आमची कोंकणी मायभास बारीन हांव सदांच फुडें वता परगट करता सांबाळून दवरता हांवें जायते तियात्र बरयले म्युजिकल शो केले आनी करीत आसा व्हडले व्हडले कलाकारांक गोंयांत हांवें बारीन हाडले वारीच्या गोंयकारांक हांवें दाखयले पूण बारींचो गोंयकार म्हाका केन्नाच साडिना सदांच आपलो तेंको दिवन आमचे कोंकणी मायभाशेक उसले पांड्यार दवरता हांव आनीक फावट चिकाले बायो क्रुसेडर्स हे पंगडाक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी उर्बेन ताका ताळयो मारता ही आमची कोंकणी मायभास ती परगट करतात म्हणून आतां आयकात म्हजें पारकोणे सांगता तुका दामल्यार मोग लागता तुका पळयल्यार बूक मोडटा आनी एक फावट सांगता तुका दामल्यार मोग लागता तुका पळयल्यार बूक मोडटा कितें तें सांग